द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ओ मंगळार प्रत्येक तरां सुमेच्या नांवान आमी आराम करया. ह्या सकाळच्या वेळा त्या सुमेच्या आश्रयांत रावून आमी आसां. किर्तनकार म्हणटा की साम 121 वर्ड्स 1 खंय तो नेता म्हाका आदार, सर्वेस्परात हो नेता म्हाका आदार. ह्या सकाळच्या वेळा तूं खंय आसाय त्या सुवातेर सर्वेस्पराचो आदार तुजे देव नेता. त्या सुम्याच्या हातान आमचें जिवीत आयची सगळी मांडावळ ताच्या हातान दिवन जेजू क्रिस्तच्या नांवान हो दीस आमी आराम करया. प्रेज द लॉर्ड. आज मंगळारच्या दिसा प्रत्येक तर आमी नियाळ करया. आज देवाच्या मुखार हांव खंय आसा, म्हजो भरवसो कोणाचेर आसा, खंयच्या सुवातेर हांव हुंदून आसा. जेरेमिया प्रवादी पुस्तक 17 7वी आनी 8वी वळी म्हणटा की जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्ड 7 and 8. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी आनी उरले पुरा निर्भागी गी. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा की आज पळया जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता, जो मनीस सर्वेस्पराचेर केदे वेळा कश्ट येवन दी, अकंत येवन दी, पिडा येवन दी, असमाधान बेजार येवन दी, ताचेरच पाती येवन रावता तो मनीस भागी भागी. प्रेज द लॉर्ड. तो मनीस भागी. तसलो मनीस उदकाच्या देगेन आसल्या आनी वळांत आपले पाळा पावयतल्या रुखा सारको जावन आसा. गरमी येतना ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पाचवी तशें सुकची नांत आनी हर एका वेळा तो रूख जिवो आसता. तुमी पळय न्हंयच्या तडीर एक रूख आसलो वय जाल्यार तो रूख बावाना. कित्याक म्हटल्यार गरमी येवन दी, वत तापोवन दी, ना दुको पावस 2-3 वर्सां ना जाल्यार त्या न्हंयत उदक आसलें वयस जाल्यार तो रूख केन्नाय बावाना. आज देवाचें उतर म्हणटा की जो कोण सर्वेस्पराचे विश्वास दवरून आसा, ताचेर नदर लावन आसा, ताच्या थंय जिवन आसा, ताची पाळा त्या उदका लागीं गेल्ल्या रुखा बरी म्हणटा. प्रायज द लॉर्ड. प्रायज द लॉर्ड. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर आज क्लियरली म्हणटा की आज आमी हालता जायते म्हण कॅरिस्मेटिकांत मागण्यांत जावं फ्रो आमी स्पिरिच्युअली मनशां आत्मीक भाव भयणी आमी इल्ले कश्ट आयले सगळे आमी हालता आनी देदोस्पोर जावन बसता. आमकांच कळना आमी केदाळा कशें पडटा म्हण. कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की जो मनीस सर्वेस्वाच्या पूर्ण पातये दिवन आसा, पातयेनी दवरून आसा, ताचे जिवीत जावन आसा एका न्हंयच्या देगेन रोयल्ल्या एक रुखा बरी. कित्याक म्हळ्यार त्या रुखाची पाळा सगळे उदका लागीं गेलात. खंय गेलात? उदका लागीं गेलात. त्या कारणा खातीर तो रूख जिवो आसा, ग्रीन आसा आनी बरो फुटफुटीत आसा. म्हणजे मोगाचे न्हू आमी केदाळा उदक ना ती पाळा उदका लागीं वचूनात, इवन ते उदकच त्या रुखा मेळना, तो रूख बावल्ल्या बरी जावन आसता. आज म्हजें आनी तुजें जिवीत सेम जावन आसता. कित्याक म्हळ्यार इल्ले मागणे मेळटा, इल्ले रितीऱ्यो मेळटा, खंय इल्ले मागणे आयकता, आमी इल्ले जीव आसल्या बरी आसता. सांजेर इल्ले प्रॉब्लम्स आयले, कश्ट आयले, खंय कामांत इल्ले इराराय भोगली, घरांत इल्ले असमाधान, कितें घुसपट जाले, परतून आमी बावूंक सुरू जाता आनी क्षीण करूंक सुरू करता, देवाक दुरसूंक सुरू करता. परत आमी ह्या पळया साम चॅप्टर 1 वर्स 3. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आज देवाचे उतर म्हणटा की तुजें आनी म्हजें जिवीत एका व्हळा देगेन रोयलेल्या एका रुखा बरी जायचें म्हणून आज देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा. पळया आमी म्हज्या मोगाचे न्हू दानियल प्रवादीच्या 6व्या अध्यायांत आमी पळया. कित्याक म्हळ्यार दानियल चॅप्टर 6 जेन्ना दानियलाच्या जिवितांत इतले कश्ट आयले की पयले पळय दानियलाचे ताका जाणां शीस आसले. दानियल चॅप्टर 3 वर्स 21, 22, 23 आमी वाचले वय जाल्यार कळटा. दानियल चॅप्टर 21, 22, 23 3 वर्स 21, 22, 23 थंय पळयता दानियलाचे ताका जाणां शीस श्रद्धाक, मेशक आनी अबेदनेगो हे तेगाय जाणांक कोणें फसयचें म्हणून रायाक सांगलें आनी राय कितें भडकोवन दिलें आनी रायान एक स्टॅच्यू उबारली आनी हर एका लोकांनी त्या स्टॅच्यू मुखार आराधन करूंक आसलें आनी ह्यांच्या विरुद्ध गोत्त आसलें की हे देवाक मात आराधन करतात, रायान उबारल्या स्टॅच्यूक आराधन करिनात म्हण. आनी असली एक परगणगी आसली की कोण रायान उबारल्या स्टॅच्यू मुखार आराधन करिनात तांकां उज्यांत घालून उडयतले आनी ते लासून ते मरून वताले.
आणि श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो तांची पाळां बावरतान थीर असली, घट असली, देवाच्या मोगा लागीं तांची पाळां गेल्ली जावन आसात. त्या कारणा खातीर म्हज्या मोगाचेनो जेन्ना राय हुकूम करता की अल्या वेळार सगळ्यांनी ह्या स्टॅच्यूक आराधन करूंक जाय म्हूण, तेन्ना टायम येयलो, सगळो लोक त्या स्टॅच्यू आराधन करूंक लागलो. तेन्ना दानियल प्रवादीचे त्या गजान श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो ते मात्र आपल्या देवाक आराधन करूंक लागले. त्या स्टॅच्यू मुखार, मूर्ती मुखार तांणी सर पडोंक ना. तेन्ना रायाक कळ्ळें, रायाक राग येयलो. राय तांकां त्या गाय जाणांक बंदीत करता, धरता आनी तांकां त्या गाय जाणांक बांदून जळत्या उज्यांत उडोवंक परवानगी दिता. उजो इतलो वर्तो रितीन आसलो की त्या उज्याच्या कुशीन रावल्ले सगळे लासून वयताले. तितले धग त्या उज्या थंय आसले, कित्याक म्हळ्यार व्हड उजो थंय आसलो. आनी त्या गाय जाणां बांदून त्या उज्यार उडयता आसतना तेंच्या तोंडांतल्यान कितें येयलें? अर्गा तुका सुम्या, कित्याक अर्गा तुका बापा, कित्याक तुवें आमकां रचलाय, सांबाळ्ळें, आमी तुका मात आराधन केल्लें, त्या खातीर आमकां भिरांत ना, आमी मरोंक तयार आसा. कित्याक तांची पाळां घट आसली, तांची पाळां उदका लागीं आसली, देवाच्या जिव्या उदका लागीं, ह्या व्हाळच्या उदका लागीं, मोगाच्या उदका लागीं, सासणीक जिवी दिवच्या उदका लागीं, पवित्रपणाच्या उदका लागीं, भरवसाच्या उदका लागीं, भावार्थाच्या उदका लागीं तांची त्या गाय जाणांची पाळां त्या सुवातेर वंदून आसली. त्या खातीर तांकां खंयचे भंय भोगूना, खंयचे टेन्शन भोगूना, कितेंय तांकां फरक पडना. उज्यान जेन्ना बांदून उडयल्ल्या वेळार देव तांचेर नदर लायता. देव कितें करता? तांचेर नदर लायता. कित्याक तांची पाळां देवाच्या मोगा लागीं वंदून आसा, ते लिंक जावन आसा. त्या खातीर कांय करूंक जायनातलें तांकां. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेर देव सडनली आपल्या दुतांक त्या उज्यान धरता. ते पडच्या पयलेच देव त्या सुवातेर आपल्या दुतांक धरता आनी सगळ्या त्या उज्या मदीं एसी फिट करून देव सुरक्षीत तरान त्या सुवातेर तांकां दवरता. तांचे एक केस पर्यंत हुलपोवन वचूंक ना म्हणटा देवाचें उतर. देवाचें उतर म्हणटा एक केस पर्यंत तेंचे हुलपोवन वचूंक ना. देवाक आज पातयेवन रावताय. आज तुजें आनी म्हजें जिवीत तशेंच जातलें. आज आमी न्हय की वारें आयिल्लें तशें हालचें, वारें वचून परतो नीट जावचें, हें आत्मीक जिवीत न्हय. कोणीय जावं दी, या प्रवादी जावं दी, या प्रॉफेट जावं दी, या स्पिरिच्युअली मनशां दी, मागण्याची मनशां दी, नॉर्मल जावं दी, आमी सगळीं देवाची भुरगीं. आमी सगळीं देवाची भुरगीं, व्हडा तो ल्हान पर्यंत आमी देवाची भुरगीं जावन आसा. त्या खातीर आज आमची पाळां उदका लागीं आसूंक जाय. परतून पळया, दानियल प्रवादीक सेम प्रॉब्लेम्स आयले. दानियल प्रवादी दिसा 3 फावटी मागणें करतालो, देवाच्या मोगान तो लसतालो. जेन्ना ताच्या जिवितांत त्या स्टॅच्यू आराधन करूंक आसता, तो म्हणटा की हांव एकच निजा देव आराधन करचें. त्या वेळार ताका कितें करतात? वागाच्या दोलीन ताण उडयतात. जेन्ना वागाच्या दोलीन उडयल्या वेळार तो त्या देवाक आराधन करता. तेन्ना देवान आपल्या दुताक त्या वागा मदीं धाडटा आनी वाग सगळे शांत जावन आसता. आनी वाग ताका स्विकार करता, वेलकम करतात, ताका कांयच करना. आज तसो देव म्हज्या मोगाचें तुका आनी म्हाका राखून आसा. तसो देव एवरी टायम आमकां सकला पडोवंक दिवचो ना. जावं फुडें पडला बरी आमकां भोगता, सगळ्यांनी सांडून सोडला आमकां, इवन आमी पडलाच म्हूण चिंत्या, पडल्या बरी आमकां भोगता. बट तो देव आमकां पडोवंक दिवचो ना. जर तूं ताचेर वंदोवन रावते, तूं ताचेर पातयेवन रावते, इवन तूं ताच्या आश्रयांत रावते, ताचेर तूं तुजी नदर लावन रावते, कश्ट वेळार त्या देवाक तोरगा दिवन रावते, केदे वेळार संकश्ट येवं दी, तुजें घर फुडच्या बरी जाला जावं फुरो जाल्यार तूं देव वंदोवन रावते, खंडीत जावन तुजें घर फुटाना, तुजें घर परतून घट जाता. कित्याक तुजो देव तुजो मोग करतलो, तुजो देव तुजो आसरो, तुजो देव तुजो बळवंत हातेर जावन आसा, तुजो देव तुजो मोग करतलो. जसे श्रद्धक मेशक, तसे दानियल प्रवादी, तशेंच जायते सांत आसा. सांत लॉरेन्स जेन्ना ताका उच्च कायलीन भाजल्या वेळार तो देवाच्या मोगा लागीं वंदोवन आसले. ताची पाळां खंय आसली? देवाच्या मोगाक लागीं चिपकोन आसली. त्या खातीर तेजी कूड लासताली, ताका कांयच भोगूंक ना. त्या खातीर ह्या कुडीक जावच्या तात्कालीक टेन्शनाक, प्रॉब्लमाक आमी भियोवचें नाका. म्हज्या मोगाचें आमच्या आत्मीक रितीन आमी आत्मीक सत्तेन वाडोवन मुखार या. आत्मीकान आमी घट जावया. आमची पाळां सर्वेस्पराच्या मोगा लागीं, त्या उदका लागीं आमची पाळां वचूं दी. ताच्या आश्रयांत आमी रावया. आज देवाक म्हजो सडवंदार म्हणून कणगेया. खंडीत जावन कितेंय व्हडले कश्ट येवं दी, तो देव ताच्या दुतांक दान तुका राखता आनी सांबाळटा. दानियल प्रवादी 2 पटी सिंहाच्या वागाच्या दोलीन घाले, दोनूय पटी
त्या वाघाने त्या कांयच करूं ना. जेन्ना 6 दीस त्या सुवातेर आसलो आनी त्या सुवातेर हाबाकूक प्रवाद्याक देवान धाडले आनी ताका जेवण दिलें वाघाच्या दोलीन. पळय कितें व्हडलें मेरिकल. हाबाकूक त्या सिंहाच्या दोलींत जेवण घालता, इतले भुकेले वाघ ते जेवण पूण हात लायनात. कोणाचे? दानियल प्रवादीचे जेवण पूण हात लायनात. आनी दानियल प्रवादी एकलो जेवताले सुसेगाद त्या वाघा सांगात न्हिदतालो. कितले पळय देवाची कृपा. कित्याक सगळ्यांचेर देवाच्या दुताक धाडले आनी सगळे वाघ शांत जावन बसून आसले. 6 दीस त्या वाघाक गुतूच ना की आमच्या दोलींत कोण आसा म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. आज तुझ्या जिवितांत कश्ट, प्रॉब्लेम, टेन्शन मनशा बदलाक एवरी टायम कश्ट आसूं दी, प्रॉब्लेम आसूं दी, टेन्शन आसूं दी, कितें व्हडलें जड वारें येवं दी, त्या देवाचेर पूर्ण रिती हुंदोवन राव, कांयच जायना. ह्या गायनाचें भाग घेवया. तुजसो म्या बरवसो म्हजो, तुजसो म्या आसरो म्हजो. एक घडी तुमी खंय आसा थंय उबे रावा आनी त्या देवाचेर हुंदोवन हें गायन घेवया आमी. तुज म्हजो सर्वस्व सोम्या, तुजेर हांव पाती येता, तुजेर हांव बरवसता म्हणून मागया. तुज सोम्या बरवसो, तुज सोम्या भद्रासरो, तुज सोम्या भद्रासरो. रक्षक तूं धैर्य दिवचो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो. जिणये झुजांत, जिणये झुजांत जैत दिवचो. तुज सोम्या सोम्या जेजू, बरवसो, बरवसो जावन आसा म्हजो जेजू. तुज सोम्या भद्रासरो जावन आसा. भद्रासरो. रक्षक तूं धैर्य दिवचो, रक्षक तूं जिणये झुजांत तूं म्हाका धैर्य दिवचो. जिणये झुजांत जैत दिवचो. बेना म्हाका कितेंय बेना कसलेच अंकारात जाल्यार एवढे अंकार तुजेर आनी भिवची गरज ना. वारे वादळ भोवती उठल्यार रे. सांगा ह्या वेळार. फांकय उजवाड दयेन मुजेर तुजो. वै सोम्या, तुजेर सोम्या बरवसो. बेना कसलेच अंकारात जाल्यार ते रे. कांतार सांग ह्या वेळार. वारे वादळ भोवती उठल्यार रे. एवढे वारा उदक फांकय उजवाड दयेन मुजेर तुजो. तुजेर सोम्या परत एक पटी तेच कांतार म्हणा ह्या वेळार. बरवसो. जे तुजे विश्वास तर म्हणा सगळे एक पटी कांतार ते तुज सोम्या भरवसो. बरवसो. तुज सोम्या भद्रासरो म्हजो, तुज सोम्या भद्रासरो. रक्षक तूं रक्षक तूं धैर्य दिवचो सोम्या. धैर्य दिवचो. जिणये झुजांत जैत दिवचो. प्रेज द लॉर्ड. जिणये झुजांत जैत दिवचो जेजू म्हज्या आनी तुज्या सांगात आसा. आयचो दीस जेजू क्रिस्तच्या नांवान आराम करन ताचे थंय आमी एक जावन रावया.